दिसांनी पळयता की चडशे आरोग्य मंत्र्यान FDA खात्याक सांगलां की मातशी रेटी म्हापसा बी पळयला आमी रेटी मारपाक चालू तेजेर बद्दल तुमी कितें म्हणटा? खरें म्हणशालें मरे खूब पयलीं जावपाक जाय आसलें तें उशीर जाल्लो आसा देर से तंदुरुस्त आहे तेज्या बद्दल हांव विश्वविद्यालयाक धन्यवाद करता कित्याक प्रत्येक गोंयकाराचें आरोग्य सदांच म्हत्वाचें आसता. कोरोनाच्या काळांत तुवें पळयलें आसा कितके गोंयकारांनी आपली फॅमिली वगडायली ती. तेच्या नंतर हें पळय तेंच्यांनी ड्रायव्ह चालू केल्लो आसा कालांगूट हें तें पळयल्या प्रमाणे दिसता मरे एक ते सेल आमचे शॉपाती सील करता तेजे बद्दल दुमत ना दुसरें फायन मारता ते फायन मारूंकूच जाय. खरो मरे गोवा गव्हर्मेंटान एस जावन कायदो हाडपाक जावो जेणे करून हे मरे एक वर्स भितर उरोवंक जाय अशें कोण कृत्य करता पळय ती कित्याक आमच्या भुरग्यांक आमी सारकी फुलां सारकी सांबाळटा आनी ती इनोसेंट आसता. आतां कितें जालां लोकांक घरा कडेन रांदपाक करपाक टायम ना इजी फास्ट फूड फोन केलो हाडलें घरा खाल्लें तांकां खबर ना ज्या दुकाना वयल्यान आमी सामान हाडटा थंय ते प्रिकॉशन कितके घेता रांदता आसतना किंवा जो व्हिडिओ हांवें दिसा पयलो एकटो कोण कलांगूट ते पांयांनी ते मळटालो पळय तेजे कितकी विकृती ती पळय म्हणजे गोंयकारांक हें आरोग्याक कितके घातक आसा ते पळय. खरें म्हणल्यार विश्वहितान कितें केल्लें पळय न्हू तें करता पळय तें बरें त्या बद्दल दुमत ना पण म्हाजें जर गोवा गव्हर्मेंटाक इतकी मागणी आसा खरें म्हणजे कायदो पास करून हे खरें बिहायंड द बार वचपाक जाय तेन्नाच खंय तरी हेंचेर बरें वचप पडना जाल्यार हेंकां हें सुदारपाचें ना. लायसन त्यांचो सस्पेंड जावचो की सारको तेंचो काडून उडोवपाचो? ना सस्पेंड बी ना लायसन कॅन्सल करूंक जाय रे शॉपाक सील मारूंक जाय खरें प्रिजनान पडोवंक जाय रे फायन मारून सुटपाचें ना. कशें आसता ते मरे लाखांनी रुपया 10,000 15,000 फायन मारता परत स्टार्ट करतले. तेजे पेक्षा बेस्ट सोल्युशन एक शॉपाक सील केलें लायसन कॅन्सल केलें आनी कायदो पास करूंक जाय जो एक वर्स भर तरी भितर उरपाक जाय. अरे जिवा कडेन खेळटा मरे टोटली हे भुरग्यांचो आमचो जीव काडपाचें चालू आसा मरे आनी हांव आमच्या गोंयच्या फॅमिलीकूय आव्हान करता गोंयकारांक जाता ते मॅक्झिमम घरची खाणां खावची भायरची खावच्यो न्हू. आयज पळया मरे कॅन्सर जे केसी वाडलेले आसा ते फक्त हाजिना मोटो जो फास्ट फुडान घालता पळय तो सगळ्यांत नंबर 1 डॅमेज करता मनशाक. आयज मेडिकलान गेल्या उपरांत सगळ्यात वयाचे लोक ते आसा मरे कॅन्सर डिजीज हे कारणीभूत कितें आमी जी संवय केल्ली आसा भायली खाणां खावपाचें पळय ती कारणीभूत. हांव पळयता गोंयकारांक प्रत्येक फॅमिलीक आवय बापायक आव्हान करता तुमच्या भुरग्यांचें आरोग्य बरें उरपाक जाय जाल्यार तुमी मॅक्झिमम भायली खाणां हाडपाची बंद करा आनी जेणे करून तुमच्या घरांत तुमी कितें करूं शकता येता शक्ती तशें जाता तुमचेर तशें पण घरचें खाण दिवन भुरग्यांची वाड करची ही म्हाजी कळकळीचें आव्हान. हरीश बाब सध्या FDAची रेडी चालू आसता तुमी जाणात पूण हे तात्पुरत्यो रेडी घालून जावं कांय काळा पुरत्यो रेडी घालून हेजेर कायमस्वरूपी सोल्युशन येता अशें जाय जाल्यार कायम स्वरूप सोल्युशन जाय जाल्यार उपाय एकूच एका नवीन कायदो पास करचोच पडटलो. हें घेवन कृत्य करता पळय ते खरें बिहायंड द बार वचपाक जाय कितें आसा हें कोणूच मान्य करूं शकना. अरे आयज पळय मिडल क्लास आनी गरीब लोक आसा न्हू तांकां रूच लागलेले आसा भायल्या खाणांची ताका लागून सांगता न्हू एक तर कायदो पास करून हे भितर वचपाक जाय फायनी वाडोवपाक जाय लायसन सस्पेंड न्हू काडून उडोवंक जाय लायसन दुसरें शॉप सील करपाक जाय वर्स भर शॉपां बंद उरपाक जाय जेणे करून शॉप भाड्याक दुसऱ्याक दिता पळय तो सुद्दां बरो फाटान काडटलो बाबा आपल्याक नाका अशें जावपाक जाय. दुसरो उरलो गोश्ट आमच्या आरोग्याचो हेल्थ मिनिस्टरान जो आतां ड्रायव्ह घेतला खरेंच मना पासून अभिनंदन त्या बद्दल दुमत ना सदांच टिका करप बरोबर ना पूण हो तेंच्यांनी कितें ड्रायव्ह घेतला FDAच्या अंडर न्हू खरंच मना पासून आनी गोंयकारांक परत सांगता गोंयकारांनो तुमच्या भुरग्याचें आरोग्य तुमच्या हातीन आसा दुसऱ्याच्या हातीन ना. तुम्ही स्वताहून भायली खाणां हाडून भुरग्यांक खावयता आनी आरोग्या कडेन तुमी घेता भुरग्याच्या हेका लागून प्रत्येक गोंयकारान आपल्या भुरग्याचें आरोग्य सांबाळटलो जाल्यार भायली खाणां बंद करा.